आर्यन बाब, आता तू जायते इशू घेता गोंयचे आनी जायते विशयांचेर तू उलयता. आता तुज्या गांवांत जुंया एक व्हडलो इशू जाल्लो आनी कोमनिताचे जागे आहा पळय ते थिंगा शेतां जी रोवंक ना, पाडींग आहा शेतां जावं स्लूस गेट्स ज्यो माणसो आहा त्यो कोण उजार करना जाल्यार अशें आयकोंक येलां की एक प्रायवेट पार्टी ते परमिशन मागता की तांकां ते जागे शेतां जावं ते माणसो तांकां दिवच्या म्हणून की डेव्हलप करपाक कितें शेताचें कितें करपाचें आहा तें तरी क्लियर ना. पूण ते म्हणटा की आमी थिंगा अशें हें करता, रिवायव करतले एग्रीकल्चर हें तें आनी खूब कितें उलयता. तुजो हें ना हेजेर कितें व्हडलो विशय आहा, एक भायली पार्टी येवन हें करप आनी अशें आता त्या दिसा मिटींग जालेली तितून तेणी म्हणलां की ही हें आहा पार्टी आहा पळय ती चडशी रियल एस्टेटान आहा म्हणून. तर तुमी कशें कितें पळयता आतां हेजेर? पयले सद्या अनिल बाब तुका सांगूंक कोत्ता हांव गांवचे घेयना म्हणून न्हू, गांवचे घेता. पूण गांवचे घेतले जाल्यार एक फीडबॅक मेळता आनी एक सेटबॅक मेळता. व्हडलो सेटबॅक म्हणटा पळय तो लास्ट टायम हो आतां नेवो ब्रिज येयला पळय तेजेर, कृषी सेतू. हय कृषी सेतू येयला पळय तेजेर, तो येवच्या पयलो हांवें इश्यू घेतलेलो, तो हायलायट केल्ले हांवें आनी तियोन आमी गांवांत ताका कवडो म्हणटात. सो हो आमी हायलायट केल्लो आनी बरी आमी इगोजेचे आनी सगळे हें जावन आदरार आमी मिटींग घेतलेली आनी त्या मिटींगेन हें जाल्लें एक्टिविस्ट येयल्ले जायते आनी आमकां सपोर्टूय केल्लो. पूण जेन्ना पळय ती एक इंडिविज्युअल ऑर ग्रूप ऑफ पिपल घेवन गेले, एनजीटीक घेवन गेले न्हू, थिंगा सुटी आमकां कांयच खबर दिवंक ना म्हणून आमचे कांयच हें विचार करूंक ना करूंक ना. आनी थिंगा कितें जालें एनजीटीन जालें तेजी खंय खंय ती टर्न जाली कितें जाली ती आमकां दिवंक ना. सो आनी ती एट द एंड ऑफ द डे तो ब्रिज हें जालो. ब्रिज जावनूय थिंगा आमचे जे विलेज पंचायतीचे आमच्या बराबरीन झगडटाले तो नाका म्हणून ते थिंगा इनॉग्रेशनाक आर घालपाक गेले. सो हितून कोता जेन्ना गांवांत केल्लो उलो मारलो तो कितें केलो जाल्यार चिंचे पडटा ते म्हणजे बराबरी रावचो ना पळय कित्याक ग्रुपिजम जाल्ल्या कडे. तर तूं म्हणटा की तुज्या गांवांतलो तूं विशय घेतलो जाल्यार तुज्या बरोबर आसतले म्हणून गॅरंटी ना कोण ना, म्हणजे तू गॅरंटी म्हज्याच बराबरी न्हू तू म्हणजे विशय घे जाल्यार गांवचो हो कितें विशय जाल्यार तूं म्हणटा की ते आसतले गॅरंटी ना. हितून आसल्यार लेगून त्या टायमाचेर आसता. पूण जेन्ना पळय आपणाक हांवें डायरेक्ट एक्विजिशन करता जेन्ना पळय दिश्टी पडटा ह्यो कितें ब्रीफ केस दिश्टी पडटा तेन्ना हे सिट्युएशन टर्न जाता. तर आतां पूण तरी आसतना तूं आतां हें उलयलो पासून जाल्यार पूण तुका दिसना हो जो पळय हें आहा विशय आहा हो सारको एक म्हणजे मारेकार हो विशय, कित्याक जे जोमते आहा कोमिताच्यो जोमत्यो हे मागप म्हणल्यार तूं कशें पळयता तेजेर? पळय हांव कुमली दादीचो ट्रेजरर आहा जुंयच्या कुमली दादीचो आमी सांती सेवा म्हणटा म्हणून जुंया कुमली दाद म्हणून येता. हांव तेजो ट्रेजरर आहा. ट्रेजरर आसोन योग म्हणटा पळय तो आयचो दीस लेगून ते ट्रेजरर पण कितें पळय तें आनी कुमली दाद वर्किंग ऑफ कुमली दाद कितें पळय ती म्हाका आयज कोण येयल्ल्या कोणान आहा जस्ट आमी नेम सेक म्हणून. कित्याक जी ही कुमली दाद आहा न्हू आतां हें करता ते फाटली कमिटी आहा न्हू तीच चलयतात. सो हितून आमी जस्ट फॉर नेम सेक हांव जाल्यार ना. पूण तूं आतां सद्याक तुमी कोमनिताक तरी चलयता जाल्यार तुमी तेजेर हें हाडटले ऑब्जेक्शन हाडटले. होय आतांच हांवें त्या दिसा चाललेली मिटींग जाल्ली पळय त्या दिसा चाललेले आनी तितूनय आमच्या कुमली दादीचें नांव येयल्लें की कुमली दादीचो प्रेसिडेंटाक ते एप्रोच जाल्ले म्हणून. म्हाका कांय खबर नासली नो म्हणून हांवें हॉटेलींग विचारलेलें तेवूय म्हणूंक लागलो आय एम क्लूलेस म्हणूंक लागलो. सो हांवें ते कडेन विचारलें तो म्हणूंक लागलो वय आपणाक कॉलां येताली प्रेसिडेंट आमचो प्रेसिडेंट आहा पळय तो कुमली दादीचो सो आमच्या बराबर आतां हांव आहा पळय त्या कमिटीचो. तर तो म्हणूंक लागलो आपणाक कॉलां येताली पूण आपणें सांगलें आपणाक कांय खबर ना आपण हितून पडना म्हणून. आतांच हांवें फोन केल्लो बाबा आमी कुमली दादीची मिटींग केन्ना घेवया काय म्हणून तेणें म्हाका आयज हें केलां सांगलां आमी आयज सांगता फाल्यां हें करुया आमी रोखडेच आमी मिटींग घेवया म्हणून. आतां येयलो आमी कुमली दादीचे जागे सांबाळपाक पळय ते आमी मिटींग घेतले आनी तुका फुडल्या हितून वयता. आतां जागे येयले सांबाळपाचे पळय ते पळय ह्यो आतां थर्ड विजन म्हणून पळय ह्यो कोणें पळय एप्रोच जाला न्हू तितून हांवें इन्क्वायरी केली
हितून हे हाली ना फुडलीं पळय ना व्हडल्या दे आर जस्ट पपेट्स म्हणटा पळय ते. आनी फाटल्यान पळय व्हडलो ग्रुप आहा न्हू, फाटल्यान पळय व्हडलो ग्रुप आहा आमच्या गांवचेच इन्वॉल्व आहा तितून. सो हितून हांव तुका हें कोणोंक येना अनलेस आनी अनटील म्हाका हें मेवल्या बगर कॉन्क्रीट एविडन्स मेवल्या बगर आनी कॉन्क्रीट एविडन्स मेवले म्हणून हांव तांकां एक्सपोज करतलो. पूण आतां सद्याक तूं आतां हें जालें तें सगळें उलयता तें बरें आहा, पूण सद्याक तरी एक तुमचें हें आसूंक जाय न्हू, कितें तरी धोरण आसूंक जाय. कितें तरी करतले आमी हेजे बाबतींत ऑब्जेक्शन हाडटले वो तुमी पंचायतीक ग्रामसभा आसतील तुमची तें तरी कितें एक्झॅक्टली ना हें उलयलां आमी हें आतां हेचेर उलयलां आनी आमी उलयल्ल्या कडेन आहा हे भाशेन आमी तेंचे हे प्रायवेट हितून हें करपाक टेक ओवर करपाक हे आमचे केन्नाच दिवना. जे आमचे कितलींय डायवर्जन आसूं गोंय सांदिस्तेमा भितर एकामेकाचे पडना जाय तो ग्रुपिजम आसल्यार तरी पुणून जेन्ना आमचो गांवचो इश्यू येता न्हू तेन्ना लिहून आमी हे कोणाक प्रायवेट पार्टीक दिवपाचे ओ हे करपाक दिवपाचे ना. कित्याक ह्यो पार्टी आमी जर हे दिले आता इतलो 39A पळय कायदो काडलेले कडेन हा फाल्यां सकाळीं आमी कोर्टाक वचोन आमचो गांव कांयच करूंक जावचें ना. सो हितून आमी हें करता जी पळय जागो आहा आमचे कडेन आमीच राखपाचो, आमीच ह्यो हें करताले. आनी त्या दिसा मिटींग जातूच हांवें कोणा कडेन एप्रोच जालो आमचे कडेन आमच्या हातपतींतून मिटींगेक आसले पळय ते आनी तेणी सांगलेले कडेन आहा म्हाका आमी फार्मर्स क्लब म्हणून ही 2 पळय हजरां मागल्या तेणी एक ते माडापळय म्हणून इन्क्लुडींग द मानूस ती केन्ना ऑक्शन जायना तेजी तो दोन शेतां मागल्या. दोन काजनां मागल्या तेणी. काजना तर ह्या दोन्ही काजनाचेर पयले जो फार्मर्स क्लब आहा न्हू आनी हेच्या आदीं तेणें केल्ले तो हातीन घेवन आपणाचें हें करतलो. हांव तेन्ना गेले पट नॅशनल रांजेला कडेन उलयलो होता इला वेर द फार्मर Yes. क्लब आहा पळय तो तेणें कितें सांगलां की तें बायलांची गरज ना. Exactly. आतां पळय कितें आहा आख्ख्या गोंयांत तरी फाटल्या कांय वर्सांनी ते फेमस जालोलो सारको तो की तेणें कम्युनिटी फार्मिंग केलें. कम्युनिटी फार्मिंग करून तेणें रोयलें. तर जेन्ना ही एक्सपर्टीज गांवांत आहा तुमकां दिसता ही बायलांची गरज आहा तुमकां? ना तो आमकां म्हणटा ना ना आपण हांवें ती कमिटीनी फार्मिंग केलां तुवें जे पळय तेन्ना ती कमिटी काडल्या पळय तेन्नाय हांवें तेतून एक मेंबर आसलो. मागीर कांय कारणांक लागून हांव जुंया भायर आहा न्हू तेका लागून हांवें येवंक ना. पूण म्हजो तेंको कितें आसलो पळय तो दिल्लो हांवें तें. पूण हो आतां नॅशनल रांजेलान ते सांग उलयलो ते कडेन तेणें आपणाचें खूब हें दिल्ले कडेन हा आपूण हें परतून रिवायव करतलो म्हणून. सो हें आतां तुवें उतर हें सांगलां सेम पळय तें म्हाकाय सांगलां तेणें आपूण हें करता म्हणून तें रिवायव करता म्हणून. आनी दोनी हावजनां ह्यो पावस आतां आपण इनिशिएटीव घेता आनी पावस जाले म्हणून आमी पयलें थिंगा काम आमी हें करुया म्हणून दुसऱ्यांक आनी कोणाक आनी फॉरेन म्हणून हितून आमकां जुयेंकारान एकवट जाल्ले जाय. आनी अशें तर आमी आमची खाजनां हे पळय हें करून येतात बॅकडोर राबोवन येतात आनी गांव पळय पाड घातलेले कडेन आहा तेच तर आतां परतून बॅकडोर येवन तर हे दुसऱ्यांक मनीस हें करतात जाल्यार हितून आमकां जुयेंकारांक ह्यो चिंतपाची गरज आहा. आनी तुजो जुंया गांव खूंय पावतलो पळय तो भायले तो तेणी इकून काडले आख्खोय जुंयेचे भायले इकून काडले. आतां उरला आतां भितर येयल्यात आतां शेतांचेर नदर केल्या तेंची माणसांचेर नदर केल्या जे आमच्या पुर्वजांनी करून दवरलेले पळय ते आतां काबार करूंक कोत्तात. आनी जे मनीस आहात न्हू फाटल्यान आहात न्हू तांकां ना शेतां ना माणस्यो ते हाली बेश्टे जाणान उलोवपाक आनी एटले टिका करपाक.